म्हापसा ते पणजी या दोन शहरांच्या मध्ये बरीचशी गावगिरे वाटार आमकां दिश्टी पडटात. सुकूर हो त्यापैकी एक गाव. या गावाची पंचायत सदांच आपल्या गावातल्या लोकां खातीर वावुरता. गावातले लोक मनमेळाव आनी कश्टाळू स्वभावाचे. शेती करप हो त्यांचो महत्वाचो उद्देग. कोरोना खातीर जेन्ना पुराय गोंयांत लॉकडावन जाहीर जाल्लो तेन्ना सगळी कडेन घराघरांनी लागपी सामग्रीची कमतरता जाणवली. भाजी दूद मेळप सुद्दां खूब कठीण जाल्लेलें. आनी अशा वेळार सुकूर पंचायतीचो सरपंच संदीप अजरकर हाणें फुडाकार घेवन घराघरांनी सामानां पावयलीं. कोवीड किंवा कोरोना व्हायरस म्हणजे कितें तें आमी कांयच कळोंक ना पयलीं. आनी लोक भियाले सगळे. लोक घरांसून भायर सरपाक कशेंच तयार ना. इट वॉज स्कॅरी आनी लॉट ऑफ एंग्झायटी वॉज देर, फियर वॉज देर. सो त्या टायमार सुकूर पंचायत अंडर आवर कॅप्टन्सी ऑफ बाब संदीप वजरकर हांच्यानी बरें काम केलें, सुंदर काम केलें. इट वॉज अ टोटली टीम वर्क. म्हणजे आमचो स्टाफ रायट फ्रॉम प्यून टू इज इलेक्टेड पंचीस सगळ्यांनी बरें कॉर्डिनेट करून एक परफेक्ट टीम वर्क दिलो. आनी इट वॉज व्हेरी स्पॉन्टेनियस. म्हणजे कशें लोकांक कांयच कळनासलें कितें जाता आनी कितें जातलें तें. तुमच्यो कमोडिटीज जाय आशिल्ल्यो इसेन्शियल्स लायक दूद जावं रायस आटा ह्यो ज्यो गजाली आशिल्ल्यो पळय तांच्यांनी आपली अशे तरेन ऑर्गनायज केलें आनी लोकां पर्यंत तें पावयलें वीथ विदीन रिजनेबल टायम. आनी दॅट रिस्पॉन्स वॉज व्हेरी क्वीक. म्हणजे एक एक्सिडेंट जाय जाल्यार फस्ट एड आसता पळय, दोन दिसांनी फस्ट एडीक म्हत्व ना तशें आशिल्लें तें. जेन्ना लॉकडावन जाल्लो मार्च म्हयन्यान तेन्ना एकीकडेन वायट परिस्थिती आयिल्ली. दुश्काळ कसो आसलो, लोकां कडेन पयशे आसले मात घेवपाक ग्रॉसरीज घेवपाक जाय किंवा वेजिटेबल्स फ्रुट्स आयटम कांयच नासले. शॉपां बंद आसली, लोकांक खूब त्रास जाताले. तेन्ना आमची सुकूर पंचायत आनी ते मेंबर्स आहा तेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेतलो, लोकांक ग्रॉसरीज अवेलेबल करून दिली. नॉट ओन्ली ग्रॉसरीज एज वेल एज वेजिटेबल्स किंवा फ्रूट आयटम सुद्दां लोकांच्या घरा घरांनी व्हरून डिलिव्हरी केली. म्हाका दिसता आमची सेकंड पंचायत, फर्स्ट पंचायत म्हाका सारकें याद येना. आमची सेकंड पंचायत जिंच्यांनी परमिशन वचून डायरेक्ट मामलेदारांतल्यान घेतले एन्सेस्ट्रल गूड हावस टू हावस दिवपाक. ताका लागून आमचो सरपंच जो आसा संदीप वजरकर तिणें खूब एफर्ट घेतले. ते पयलीं समजून घेवपाक लागता. सो आमी हांगाच्यान म्हापसा कलेक्टरान गेले, कलेक्टरसून आमकां पयलीं पणजे गेले, पणजेच्यान म्हापशा आयले. म्हापशेच्यान आमकां ते फॉर्मेलिटीज करपाक लागले आनी आमकां एक परमिशन दिलें. परमिशन दिवच्या टायमार कितें अहो टायम येयलो कितें तें म्हणल्यार आमी तुमकां पयलीं परमिशन दिना. सरपंच वांगडा आसलो, सरपंच मातसो गरम जालो. अरे आपूण आमी म्हणलो कितें तरी गूड कॉजाक करता आनी परमिशन कित्याक दिना. तेन्ना परमिशन म्हाका दिसता शॉपकिपरांकूच दिताले एडिशनल गूड दिवपाक. सरपंच मागीर डायरेक्ट वचून ज्यो कलेक्टर आसली ती ते कलेक्टरीक मेळो आनी ते कलेक्टरीक सांगलें. सो कलेक्टरीन तेजे जे अपील केले तेजे कन्विन्स जाले आनी तिणें काय परमिशन इमिजिएटली सँक्शन केले. आमकां तेंच्यांनी 27th 6th 7th इशू केलें, आमकां लायसन इशू केलें तुमी दिवचें म्हणून. 28th सून आमी स्टार्ट केलें हें दिवपाक, लोकांक ग्रॉसरीज दिवपाक घरा घरांनी. म्हाज्या वांगडा हांव म्हाजे पंच मेंबर्स आनी स्टाफ पंचायतीचो फूल स्टाफ, तशेंच आमचे गांवचे लोक थोडे भियेनासतना भायर सरले आनी तेंच्यांनी पॅकिंग केलें पंचायतीन. आनी आमी स्वता हांवें तशें पंचायतीन आपूण गाडयेन घालून घालून घरान लोकांच्या व्हरून पावयलें आमी. रायस जाय आसले, दाळ जाय आसली, वाटाणे जाय आसले, ते खंयच गांवांत आसले. आमकां सकाळीं 5 वचून आमकां जे होलसेलर जे व्हडले व्हडले आसा तेंच्या फुडल्यान वचून बसचें पडटालें. आमकां तेसून ते करपाक आमकां आमचो हांगालो सुकूरचो आनी एक जो अगरवाल म्हणून एकटो आहा सो तिणें आमकां खूब सपोर्ट केलो. सो तिणें खूब जाणां कडेन कॉन्टेक्ट करून आमकां जे एसेन्शियल गुड्स आसा ते आमकां अरेंज करून दिले. मागीर आमी आमच्या लोकल जे भुरगे आमचे आसा यूथ आसा तांकां अपील केले कोणी व्हॉलंटियर काम करपाचे आसा जाल्यार या आनी पंचायतीन मेळा म्हणून आनी आमकां पॅकिंग करपाक हॅल्प करा. पॅकिंग केल्या उपरांत आमी मागीर ते एसेन्शियल गुड्स जे आसता ते दारा दारा पर्यंत पावचे आसले. सो ते पावोवपाक आमी खूब त्रास घेतले. व्हॉलंटियर म्हणून म्हाका संदीप भाई मांजरेकरान सांगलें कितें पॅकिंग करपाक व्हॉलंटियर जाय. तेन्ना हांव पंचायतीच्या तर्फे हांव गेलो व्हॉलंटियर म्हणून पॅकिंग करपाक हॅल्प केली. सगळे पंचायत मेंबर्स आसले, इवन आमचो सरपंच आसलो पॅकिंग करपाक. तेन्ना बरें दिसलें आनी पंचायतीचें कितें काम आसूं फुडें जावं कितें केन्नाय आसूं तेन्ना आमची पंचायत बरें काम करता. आनी आमकां एप्रिशिएट करपाचे फोन खुबशे येवपाक लागले की तुमी ह्या महामारीन एक बरें काम केल्लें आसा की सेफ डिस्टन्स
शॉपांनी मेंटेन करपाक लोकांची गर्दी पडटाली, पण ते तुम्ही सगळे आमकां घरा मेरेन हाडून दिले, ताका लागून एक बरो पावडर तांच्यांनी घातलेलो आसा. कित्याक आम्ही म्हणटा सेफ डिस्टन्स दवरपाक जाय आणि गर्दी करपाक जायना न्ही, म्हणून तांच्यांनी एक एक बरें काम केलें आसा. म्हणून आमकां म्हज्या तरी वॉर्डांतल्यान 4-5 फोन आयले, शितल तुम्ही एकदम बरें काम केलें आसा, तेन्ना हें काम तुम्ही अशेंच चालू दवरा. सुकूर पंचायतीन जायत्यो इनिशिएटिव घेतलेल्यो आसा आमच्या सुकूरच्या लोकांक हेल्प करपाक. ह्या कोरोना झालेल्या हेतून आम्ही आख्खें सुकूर वडा वडांनी वचून सॅनिटायज करून लोकांक खूब सांगलें की डिस्टन्स दवरात आणि मास्क घालिनासतना भोंवना का, म्हणून आम्ही लोकांक गांवांनी वचून वाड्या वाड्यांनी वचून सांगलां आणि लोक जायते हें आमचें आयकता आणि करतात. ताजेच बरोबर आणि एक गजाल म्हणजे त्या टायमार सुद्धा हे आमचे सफाई कर्मचारी जे असा पण ती ताणें चालू दवरली, नाल्या लोक खंयच्या खंय डंपिंग करपाचे आणि कितें क्लिनलेसूय झालें. आणि सोशल मिडियाच्या जावं वेरियस ग्रुप्स आशिले वॉट्सॅपचे, ताज्या माध्यमांसून आपला नंबर आउट केलो आमचे पंच मेंबर. माझो वॉर्ड इज रिप्रेझेंटेड बाय मॅडम दितोजा लोबो. सो एवरीबडी वर्क नायसली आणि इन अ सिंक्रोनाइज मॅनर अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ आमचा बाप संदीप वजरकर. आणि असेच काम सुकूर पंचायतीन आमच्या फुल सुकुरा खातीर नॉट ओनली वॉर्ड नंबर 1 हाज्याकून बरें करचे अशें हांव मागतो तांचे कडेन. सरपंचाचो कार्यभार सांबाळपाचो हो त्याचो दुसरो टर्म. त्याचे लोकांक खातीर काम आणि सदांच मदतीचो हात फुडें करपी म्हणून त्याका लोकांनी दुसऱ्या फावट सरपंच म्हणून निवडून हाडलो. त्याच्या नेतृत्वान बरीचशी विकासाची कामां झालेली आमकां दिश्टी पडटात. आम्ही ह्या वर्साक जे सुकूर पंचायतीन आम्ही किरें किरें पावलां घेतलीं आणि कसे आम्ही आयज लोकांकडे पावले, म्हणजे लोकांक हेल्प कसो आम्ही केलो. पहिले म्हणजे सांगू सोदता की सुकूर पंचायतीन आम्ही गार्बेजचे जे इशू आसलो आणि लोकांचा टॅक्स आमकां येणार, दोन इशू आसले वांगडा, एक गार्बेज आणि आमकां पंचायतीन टॅक्स नासलो. कित्याक लोक म्हणटा डेवलॉपमेंट जावंक ना सुकुरून, आणि फाटली 2 वर्सां पैसे जाल्यार डेवलॉपमेंट करूं कांय जावंक नासलें इन पंचायत. कित्याक फाटलो लॉक बॅग आसलो तो 70 लाख रुपया टेंडर केल्ले फाटल्या टर्मांक, तेच आसले ते भरता म्हणसर 1 वर्स गेलें म्हाका. तेज्या भायर 30 लाख रुपया इन्कम टॅक्स भरूंक नासलो पंचायतीन, वॅट भरूंक नासले ते 20 लाख, अशें करून 1 कोटी सुमारच्या वयर हांवें भरले. आणि ते भरपाक कशें कारण कितें जाल्यार लोक टॅक्स भरिना. सो आमी डस्टबीन हाडलीं. सो म्हाका एक फ्रेंड मेळ्ळो, एक फ्रेंडान म्हाका हेल्प केलो आणि आमी डस्टबीन हाडली आणि प्रत्येक घराक वेट एंड ड्राय डस्टबीन दिलें. आणि त्या डस्टबिनान लोक कितें आतां डस्टबिना खातीर लोक येवन टॅक्स भरूंक लागले आणि तो लॉक आमचे लॉक बॅक पयशे आसले म्हणून तितले क्लियर झाले. आणि हे क्लियर जाल्या उपरांत आतां पंचायतीन आमचे सारकें आसा, म्हणजे देर इज नो लोन, म्हणजे लोनूच लोनान चलताली पंचायत आतां ना. शेती बरी जावपाक सारें जाय पडटा. ह्या वर्सा संदीप आणि त्याच्या 5 सदस्यान शेतकऱ्यांक सारे देऊन शेती खातीर मदत केली. हांव त्या सुकुरीच्या आमच्या सरपंचाचे आणि त्यांच्या वांगडा असलेले पंचांचे चडांत चड आभार मानता की त्यांच्यांनी ह्या वर्सांनी आमच्या गांवकारांक खूप हेल्प केलेलो आसा. जो म्हणतो फाटले आता COVID-19 जी खरी महामारी झालेली त्या टायमार आमकां सुकूर पंचायत खूप आमच्या लोकांक पावलेली आहा. तशेंच त्यांच्यांनी फाटल्या दिसांनी आम्ही आता पळयता 1-2 वर्सां जाली हांगासर पावस भरपूर पावस पडटा आणि आमची ही शेतां वर्सात बुडटा 2 वर्सां जालीं, तरी लोकांक आमच्या हेल्प करपाच्या खातीर सुकूर पंचायतीन फाटल्या वर्सासून स्टार्ट केलेलें आसा. त्यांच्यांनी आमच्या लोकांक मशीन, जे नांगरपाचें मशीन आसता तें फ्री दिलेलें आसा. तशेंच जे बियाणे आसा ते सुकूर पंचायतीन आमच्या लोकांक फ्री दिलेले आसा. तशेंच ह्या कोविडाच्या खातीर जो प्रॉब्लम चलतालो त्या खातीर सारें मेळनासले, आमचे लोक खूप सफर झाले तांकां सारें मेळनासले, तरी सुकूर पंचायतीचे सरपंच आणि त्यांचे वांगडी यांच्यांनी आमच्या सगळ्या लोकांक सारें हांगासर फुकट मेळून दिलेले आसा. तशेंच फुडें ह्या फुडें पासून जे आमचे शेत जे पिकतले त्या खातीरूय आमच्या पंचायतीन आमकां प्रॉमीस केलेली आहा. फाटल्या वर्सा त्यांच्यांनी हार्वेस्टींग मशीन आमकां प्रोवायड केलेलेच, तर त्यांच्यांनी आतां आमकां परत प्रॉमीस केलें की ह्या फावटी आमकां हार्वेस्टींग मशीन ते फ्री दितले म्हणून. हांव एक शेतकार, एक शेतकाराचो भुरगो, हांव आमच्या सुकूर पंचायतीक तशेंच तांचे पंच वांगडी हांकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी हे असो इनिशिएटिव्ह घेवन आमच्या फार्मरांक ते हेल्प करता आणि हांव मागता तेंच्यांनी अशेंच फुडें आमच्या सगळ्या लोकांक असोच हेल्प करता म्हणून. पण
पंचायत आमकां बी दिता, तारे दिता, ट्रॅक्टर दिता आनी कवाते दिता, कितें येता पळय म्हणजे पंचायतीन जे फॅसिलिटी आसा ती येता पळय ती दिता. हांव शेत कोत्तां व्हडल्यांचें आनी शेताची हें न्हू व्हडली न्हू हें न्हू पूण आमकां आमचो कोण आमचे हेतून आहा पळय तो आमकां सारेंय दिता, बीं दिता आनी ट्रॅक्टरूय धाडटा आनी दुसरें आनी कितें हें केलें आहा तर गांवान आमच्या तेंय आमकां कितें फावो जाता इतलें आमच्या आमकां करून ते दिता बाबडे ना इतलें आनी आतां गांवते दिता आंबे दिता आनी जायत्यो वस्तू दितात ती आमकां केन्ना हाडटात आनी आतां ऑगस्टाची ऑगस्टान जालें आमकां माया म्हयन्यान सावन आमकां मेळटा ह्यो वस्तू मायाचे ते ऑगस्टच्या पंचायत हेल्प करता पंचायत आमकां हेल्प करता पंचायतीन कोण आसा आमच्या गांवची मेंबर आसा पळय ती आमकां हें करता मागीर सगळें दिता आमकां ह्यो आतां हांव व्हरोंग येयल्या गांवते व्हरोंग येयल्या माड आंबे व्हरोंग येयल्या हां सुकूरची पंचायत आमकां जाय पळय ते दिता सारें दिता आनी झाडां दिता आनी रोद दिता मारूच्या आनी आमकां ट्रॅक्टर दिता शेताक घालूंक कितें जाय तें दिता ते वर्साच्या वर्सा कितें ना कितें दिता आनी आतां आमकां गांवते आनी आंब्याची झाडां आनी चिकूची झाडां दिता ते आमची ह्या 2 वर्सां जालीं आमी सुकूर पंचायत सरपंचान आमकां हेल्प केलेलो आसा सारें दिवपाक बीं दिवपाक आनी तशेंच जाता ते फाटल्या दिसांनी आमी रोंपे दिलेले लोकांक सगळ्यांक आपआपण्यान घरा व्हरोन ते मिरसांगो लायल्यो आनी खूब लोकांनी त्यो मिरसांग हाडल्यो आनी आतां ह्या वर्सा आमी सारें दिलां आनी तशेंच बीं दिलां आमी लोकांक आदार करता सुकूर पंचायत हीं शेतां लोकांक करचीं आनी वाडोव हें करचें आतां कोरोना जाल्लेल्या लोकांक खूब काम ना आपणाचे हें धंदे सगळें बंद जाल्लेले आसा म्हाका तर आमच्या सुकूच्या लोकां कडेन सगळ्यांनी शेतां करचें आमचो सुकूरचो तुमकां हेल्प आसतलोच आनी जें कितें तुमकां गरज आसा पळय तें आमकां खंयच्याय टायमार तुमी उलो करात आमी तुमच्या आदाराक आसतल्या आमच्या सुकुरान आतां फार्मर्स आसात खूब जी सकयल ती एरिया ती फार्मर्स आसा त्या फार्मर्सांचे फाटल्या वर्सा पावस इतलो लागलो आनी सगळे शेतां बिदा गेली तर आमी डिसायड केलें तांकां हेल्प करचें म्हणून सो म्हाज्या वांगडा म्हाज्या वांगडी 5 मेंबरांनी आमी डिसायड केलें की तांकां कितें तरी हेल्प करया जाल्यार आमी तांकां तेंचें हार्वेस्टींग मशीन दिलें शेत लुवान जालें नॅक्स्ट आतां हो सिजन येयलो ह्या सिजनाक आमी तांकां बीं वाटलें सारें दिलें फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तांकां मशिनां दिलीं आनी दयोगान आतांय पयशे जाल्यार पावस असो लागलो परती शेतां तशींच जाल्लीं आसा कित्याक काल आमी झाडां वाटल्यांत वाड्यां गेल्लो तशें लोकूय सांगताले म्हाका की संदीप हे फावटी सरपंच कांयच ना ते फाटल्या पेक्षा चड कवर जाल्लें आसा त्या खातीर आमकां कितें हेल्प करचो म्हणून आमी सांगलें थ्रू गोवोरमेंटासून जर कितें मेळटा डिझास्टर मॅनेजमेंटासून कितें मेळटा जावं आनी कशें कितें आमचे कडसून भारसून हेल्प जाता आमी अशें हेल्प करतले म्हणून पावस खूब लागलो त्या खातीर पंचायतीन डिसायड केलें कितें तरी हेल्प करचो म्हणून तसोच कितें आमचे कडेन जें जाता तशें बारीक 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 करतात येयल्या म्हणजे तेजें कितें आतां आमी थंय मोठेपणांक आमी फोटो मारून घालूंक जाय कितें आयकून करून आमी गॅदरी लावना म्हाका नाका येतें कित्याक हांव सगळ्यांक वळखता आनी म्हाका सगळेंच म्हाका वळखतले की हांव भायलो कोण येवंक नाका हांव सुकूरचो हांगाच जाला आनी हांगासलो आनी सांगूंक सांगूंक सुद्दां कित्याक काल
आमचे बायलांचे कितें तरी सेल्फ ग्रूप आसात, आमचे खूब ग्रूप आसात, बायलां खूब आहा ग्रुपांनी. आनी म्हाका जे फाटल्या 2-3 वर्सां, म्हणजे फाटल्या 5 वर्सां कितें करतालीं ना म्हणटा, हांव करतालीं भरपूर कितें घरांत करतालीं, इकतालीं काय आय डोंट नो. पूण तांकां म्हाज्या पयलीं येवच्या पयलीं पंचायतीन तांकां एक शॉप दिल्लें की थंयसर तुमी इकचें म्हणून. तेन्ना हांव सरपंच म्हणून जालो, आयज 3 वर्सांनी म्हाका पळयता जाल्यार सर तें शॉप म्हाका दिसता एक 1.5-2 वर्सांनी शॉप बंद आसा, तेज्या वांगडा आनी एक शॉप बंद आसा. आनी ती फेमसशी जाल्या जाल्यार म्हाजी म्हटल्यार तुमचीच ती, सगळ्या लोकांची ती पंचायत. पूण त्या पंचायतीन ते इनकम येवपाक जाय, इनकम येयल्यारूच डेवलपमेंट जातलें, जाल्यार इनकम जर कांय जाल्यार डेवलपमेंट तुमकां जावपाक जरी डिफिकल्ट, सोयो जावं असं कितेंच करतले जाल्यार कांयच करूंक मेळना. सो ते 2 वर्सां आले, ते 3 वर्सां आली, एक 3.5 वर्सां एक शॉप बंद आसा, दुसरें आलें की 1.5 वर्स बंद आसा. रस्त्यात एक झाडां बुशीस जाल्ली आसा, तळ्यांत एक बुशीस आसता, ते क्लीन करपाक आयच्या सारखे लेबर मेळपाक डिफिकल्ट जाला म्हणून आमी आमी थरयले पंचायतीन की आमी वॉटरचे 800 मशिनां आनी क्लीन करून घेतल्यो. तेज्या वांगडा 800 फॉगींग मशिनूय घेतले, कित्याक झाडारी चड जाल्ले, मुस्लीम चड जाल्ले आसा, हे जावचे म्हणून आखे शुक्राचे फूल क्लिनींग करतले. हे रस्त्या सायडीक झाडां वाडलेली आहा, लेबर हे म्हणजे लेबर कमीच गावता, लेबर प्रॉब्लम झालेलो आहे कोविडा खातीर, जे लेबर थोडे येऊक सोदिना, कोविड महामारी सुकुरान वाढलेली आहे, गावांनी वाढलेली आहे, मिसअंडरस्टँडिंग झालेले आहे, ते मिसअंडरस्टँडिंग खातीर ते लेबर येऊक भियाता, त्या खातीर लेबर कंप्लेन त्या खातीर हांवें सुद्दां तयारी केलेली आहे, वेड कटींग करपाची आनी हे जॅकेट घातलेले आहा. एवरी इयर आमी क्लीन करता, हे टायमार आमचो टायम असो येयलो आमकां, हांगा मार्केटान गेल्यार लेबर गावना. सो सेम रिक्वेस्ट आमी परती मिटिंगेंत बसून आमी डिस्कस केले आमच्या सरपंचा कडेन आनी सेक्रेटरी कडेन, आनी आमी सांगले कितें, आमकां लेबर गावना, टायम येयलो जाल्यार आमी मशिनां ती स्वता घालून रोड सायडीची आमी कट करूं शकता, मात कितें तरी आमकां मशिनां घेया म्हणून. सो मशिनां घेवपाक पंचायतीन सरपंचान आमकां हॅल्प केलो. सेम टायमाक जेन्ना आमी गेल्ले जेन्ना मशिनां हाडपाक, तेन्ना आमच्या वांगडा आमची शीतल मॅडम आहा, सो तिने थंयसर एक फोगींग मशीन पयलें. सो ती म्हणाली कितें जालें, हांगा मलेरिया खूब कडेन जाता, आमी हॅल्थाक कॉन्टेक्ट करता, हॅल्थ मशीन धाडटा तेन्ना ते फोगींग करपाक जाता आमकां. सो तेचे विचार आमकां आवडले, सो आमी म्हणलें इमिजिएटली कितें आसूं, जर पंचायत आमकां पयशे दिना जाल्यार आमी आमचें कंट्रिब्युशन करया आनी तें फोगींग मशीन हाडया, आनी ती आमी फोगींग मशीनूय हाडलेलें आहा. आयज आमकां अशें जाता कितें, खंयच्या एरियेन सपोज मलेरिया जालो या डेंगू जालो आनी आमकां फोगींग करचें पडलें जाल्यार आमकां दिसता हेल्थाचो आमकां जरूरत आहात, मात आमकां इमिजिएटली त्या प्लेसीचेर फोगींग तांकां जाय तितलो टायम आनी सगळ्या कोपऱ्या कोपऱ्यान आमकां करूं शकता. हेल्थाचें करतात आमी, हांव म्हणना की हेल्थाचें करिना, मात हेतून गेल्यार आमचें प्रायवेट मशीन आसल्या कारणान आमकां लोकांची लायक सेवा हे आहात, जी सेवा इमिजिएटली करपाक गावतली आमकां. आज काळाची गरज म्हणटा आम्ही फॉगिंग मशीन, हे आम्ही पंचायत थ्रू घेतलेले आसा सरपंचान, आणि बुश कटर जी आमकां खूप त्रास जाताले लेबर मेळपाक, लोकांचो रिक्वेस्ट खूप येताले आमकां की आमची झाडां वाडल्या किंवा आणि घरांत एक झुडपां जाल्या, ताका लागून म्हाका दिसता हो बुश कटर पंचायतीन घेवन एक बरें काम केल्लें आसा. कित्याक आतां कोवीड महामारी चलता आनी ताका लागून लेबर मेळपाक खूप मुश्कील जाता, आनी तें कोणी जर कोणी समज आमकां रिक्वेस्ट केलें जाल्यार आमी तांचो इमिजिएट हो रिक्वेस्ट आमी तांचो पुरो करूंक शकतली. पॅन्डेमिका खातीर लोकांक ह्या वर्सा चवथीचें सामान मेळपाक अडचण जाली, आनी म्हणून सुकूर पंचायतीच्या पंच मेंबरांनी घराघरांनी वचून या सामानाची वाटणी केली. आमकां
आमका संदीप वजरकरांची काल सगळी बॉक्सां सगळ्यांक दिल्या पळय, सगळे परवरी एरियेन, हांव रावता परवरी वडा कडेन, सगळे एरियेन ताणें आमकां जीं बॉक्सां दिल्या तेणें खूब हांव आभार मानता म्हणून. आनी मेन म्हणजे कितें, आमचो कार्तिक कुडणेकर, किर्ती कुडणेकर आनी शितल आरोलकर हेंच्यांनी पासून आमकां खूब उपाय केले, दिवपाचे लोकांक दान धंदो करतलो धर्म केलो आमकां तेंच्यांनी. कसो हे महामारीन आमचे व्हडले उपकार तेंच्यांनी केले. बाजारांत गेल्यार लायनीक रावचें पडटा, ह्या हितून दुश्काळ बाजारांत रावपाची परिस्थिती आमची ना. आनी आमकां हे गरीब परिस्थितीन तेंच्या आमकां तेजे हाडून कडधान्य दिलें, तें हांव व्हडल्यान व्हडलो उपकार तेजे मानता. आयज कार्तिकान लोक असले त्रास घेवन येयलो आनी ताका खबर कमी दिसता म्हणजे भावाक क्वॉरंटायन बी केला म्हणून हांव येवन आमच्या कुटक्याक सगळे सॅनिटायज केले. कार्तिकाक चडान चड देव बरें करून म्हणटा होच वार ताणें चालू दवरचो आनी कार्तिक फंडान सतत आसतले. सरपंचान जावं कशें जावं तेणें आमकां कडधान्याचें हें दिलें. ह्या महामारीन आमी कशें कितें करतात, बेकार सगळे लोक. आनी देवान संदीप ओझरकराक आनी त्या कार्तिक कुडणेकराक तेज्या बायलेक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा हांव. कित्याक तेंच्यांनी आमकां पळय दिला पळय, इतलें म्हाजें मन जाल्यार खूब धादोस. चतुर्थी निमतान बारीकशे गिफ्टी दिता, जे कडधान्य आमी लोकांक जे गरजेक चतुर्थी निमतान जे शिजोवन खाता ते कडधान्य, ते आमी सरपंचान थारायले की प्रत्येकाच्या घराघरांनी दिवचे. हे आमी सध्या आमी 2000 वयर घरांत कवरप केलेली आहा आनी फुडें हे 2 दीस उरलेले आहा, तितून आमी सगळीं बाकीची घरां कितें उरलेली आहा सुकलेली आहा ती कवरप करतले आमी. आज म्हणे जाले लोकां कडेन काय आतां पयशे ना, जे पयशे आसले ते थोडे जे बारीक बारीक खर्च केले ना, आतां लोकां कडेन पयशे ना, चवथीक पयशे लोकां कडेन ना. मग सरपंच म्हणालो कितें आहा, सो जो वोटर रजिस्टर आहा ताका आमी एक बॉक्स रेडी केले आनी त्या बॉक्सान थोडे एसेन्शियल गुड्स घातले आनी आमी ते तिंकां आतां सगळ्यांक प्रोवायड करता. आयज पासून म्हाका दिसता सुकूरचे सगळे मॅक्झिमम वॉर्ड कवर केले आनी नियर बाय 2000 च्या आसपास आमी बॉक्सां सगळीं डिस्ट्रिब्यूट केल्या. आनी लोकांचे आतां मॅसेजी येवंक लागले, म्हाका फोन येवंक लागले की बरें आसलें की खरेंच लोकांक गरज आसली आनी लोकांक गरजेच्या टायमार सुकूर पंचायत पावली म्हणटात ते. अशें म्हाका एकट्यान सांगलें की पयली फावट सुकूर पंचायत सरपंच व्हडली गिफ्ट दिता आमकां म्हणून, कित्याक हेच्या पयलीं सरपंचाक कोणी दिवं ना. हांव आतां म्हाका जर खबर ना म्हणल्यार म्हाज्या कालांतरान 20 वर्सां तरी हांव पळयता पळोवंक ना, हेच्या पयलीं पासून खबर नासली म्हाका. म्हटल्यार लोक सांगतात म्हाका, थंय तर एक बरें सांगलेलें की बाबा खरेंच रायट टायमार लोकांक आमी पावले आनी अशेंच फुडें म्हाजें तर विजन आसा की लोकांक पावपाचें म्हणून. म्हाका सवय आसा की देवाच्या नांवान आमी लोकांक हॅल्प करचो म्हणून, कित्याक आमी लोकांचे उदर देव पळयता. सो अशेंच हांव देवा कडेन मागता, म्हाका अशीच ताकद दिवची आनी लोकांक असो हॅल्प करूंक म्हाका हात दिवचे म्हणून.